नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. राज्यांतल्या वॉटर स्पोर्ट्साचे बेकायदेशीर तिकीट आनी प्रचाराचेर आळाबंद हाडपा खातीर पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी ह्या फुडें खर कारवाय जातली अशी शिटकावणी दिल्या. कळंगूटचे आमदार मायकल लोबो आनी साळगांवचे आमदार केदार नायक तशेंच पर्यटन खात्यांतल्या अधिकाऱ्यां कडेन तांणी बसका घेतली. वॉटर स्पोर्ट्साच्या मळार पारदर्शकता सुनिश्चित करपाक आनी पर्यटन अणभव सुदारपाक एकसारके दर बोर्ड आनी समर्पीत कियोस्क सुरू करतले अशी माहिती मंत्री रोहन खंवटे हांणी दिल्या. One of the major issue was regarding uniformity of rates to all the water sports associations throughout the state of Goa. ते आम्ही तांकां सांगिल्ले तुम्ही रेटी युनिफॉर्म तुमकां दिसता तशें करात, बट नॉट टू साउथ हॅज टू बी युनिफॉर्मली प्रिवेल्ड. ताज्या प्रमाणे तांणी जी रेट्स दिल्ल्यो त्यो रेट्स आमी गॅझेट नोटिफिकेशन करून तांकां परत सर्क्युलेशनान केल्यो. So uniformity of rates which will be followed by all the water sports associations in Goa has been done. पर्वरी म्हापशी मार्गार इलेव्हेटेड कॉरिडॉराच्या फुडल्या टप्प्यातल्या कामा खातीर आतां येरादारीत व्हड बदल करचे पडटले. पर्यटन मंत्री आनी पर्वरीचे आमदार रोहन खंवटे हांणी काल सकाळीं अधिकाऱ्यां सयत कामाची पळोवणी केली. ह्या वेळार म्हापशेचे आमदार जोशुआ डिसोजा हजर आशिल्ले. पर्वरी महिंद्रा शोरुमा मुखार सुरू आशिल्ल्या कामाची तांणी पळोवणी केली. उत्तर गोंयचे जिल्लोधिकारी अंकीत यादव आनी पुलीस अधिकाऱ्यांक तांणी म्हत्वाच्यो सुचोवण्यो केल्यो. 5वीत शिकपी अनुसूचित जमातीच्या विद्यार्थ्यां खातीर पूर्व मॅट्रिक शिश्यवृत्ती येवजणे खाला मुख्यमंत्री शिश्यवृत्ती पोर्टलाचेर अर्ज सादर करपाची वेळ आदिवासी कल्याण संचालनालयान वाडयल्या. आतां अर्ज सादर करपाची निमणी तारीख 30 नोव्हेंबर 2025 अशी आसा. गोंय बार्ज मालक संघटनेच्या वांगड्यांनी काल भौशीक बांदकाम मंत्री दिगंबर कामत हांची पर्वरी मंत्रालयात भेट घेवन ह्या क्षेत्राचेर परिणाम करपी बऱ्याच काळासावन प्रलंबीत आशिल्ल्या प्रस्नांचेर चर्चा केली. 2012 वर्सा सावन बार्ज उद्देगाक शेगीत लुकसाण जावपाक लागलां अशें संघटनेन सांगलां आनी वर्सुकी उण्यांत उणें 2 कोटी टन धातूक आनी हेर खनिजां हाताळपाची खात्री करची, जाका लागून कामां परतून सुरू करपाक आनी तिगोवन दवरपाक मदत जातली अशी मागणी ह्या संघटनेन केल्या. संघर्श करपी उद्देगाक परतून उर्बा दिवपा खातीर बार्ज मालकांक सरकारी आदार दिवचो अशें संघटनेच्या जाळवणदारांनी म्हळां. ज्या पद्धतीन 2012 पयलीं बिझनेस आशिल्लो त्या पद्धतीन आता बिझनेस ना. आणि जशी बार्ज इंडस्ट्री 2012 पयलीं आसली तशी बार्ज इंडस्ट्री, ट्रक इंडस्ट्री, मशीन इंडस्ट्री ना. मायनिंग बंद जाल्या उपरांत सो मायनिंग इंडस्ट्री पयलीं 2012 आशिल्ली तशें आमी म्हणटा की जे 20 मिलियन टन कायदा, कारण आमी बेकायदेशीर केन्नाच खंय नाशिल्ले, ते 20 मिलियन टन तरी जावपाक जाय चालू. कला आनी संस्कृती मंत्री रमेश तवडकर हांच्या हस्तुकी 27 ऑक्टोबराक सांजे 4:30 वरांचेर संस्कृती भवन पाटो पणजी हांगा डॉ पांडुरंग फळदेसाय हांणी बरयल्ल्या पेरणी जागोर ह्या पुस्तकाचें प्रकाशन जातलें. आयज भाऊबिजीचो उत्सव मनयतात, जो दिवाळी उपरांत येता आनी 5 दिसांच्या उत्सवाचो शेवट जाता. भाऊफोटा, भाऊबीज, भाऊटिका किंवा यमद्वितीय ह्या नांवान ही परब देशांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांनी वळखतात. भावा भयणी मदलो सासणाचो मोग, राखण आनी आशिर्वाद हाचें हें प्रतीक. ह्या शुभ दिसा भयणी आपल्या भावाच्या कपलाचेर तिलक लावन तांची सुरक्षितताय आनी दीर्घायुश्याची प्रार्थना करतात. ताचे बदला भाव आपल्या भयणीची राखण आनी जतनाय घेवपाचें उतर दितात. खेळां आनी तरणाटी वेव्हार संचालनालयान 2023-24 आनी 2024-25 वर्साच्या राज्य युवा पुरस्कारा खातीर अर्ज करपाची मुजत 31 ऑक्टोबर मेरेन वाडयल्या. 15 ते 29 वर्सां पिरायेचे तरणाटे वैयक्तीक पुरस्कारा खातीर अर्ज करपाक पात्र आसात. अर्ज, पात्रताय नेम आनी अटी आनी हेर म्हायती खेळां आनी तरणाटे वेव्हार संचालनालयाच्या संकेतथळ www.dsya.goa.gov.in ह्या संकेतथळार उपलब्ध आसात. वेदांता 16 वर्सां सकयल्या यूथ कप फुटबॉल सर्तीक गोंयांत मंगळारा सावन सुरवात जाल्या. चवथ्या आवृत्तीच्या सर्तींत अंदू 8 पंगडांचो आस्पाव आसा. गोंयांत जावपी फिडे विश्व करंडक बुद्धीबळ सर्त उत्तर गोंयांत 31 ऑक्टोबर ते 27 नोव्हेंबर मेरेन जातली. ही सर्त खूब म्हत्वाची मानतात, कारण ह्या सर्तींतल्या पयले 3 सर्तक 2026 जावपी संवसारीक जेतेपदा खातीर पात्र थारतले. युनायटेड क्लब वेर्णाक 3-8-0 अशा फरकान हारोवन गार्डियन एंजल स्पोर्ट्स क्लबान ब्रदर युलालियो वाज आंतरगांव फुटबॉल सर्तीच्या फुडल्या फेरयेत सुवात मेळयल्या. मॅच फातोर्डेच्या डॉनबॉस्को ऑडिटरी मैदानाचेर जाली. आंबोली स्पोर्ट्स क्लबान 16 वर्सां पिराय सकयल्या विभाग 2 मॅचीच्या साश्ट झोनांत नावेली विलेजर्स युनियनाक 8-2 अशा फरकान हारयले. पणजे वेळाचेर नोंद केल्या प्रमाण पणजेत कमाल तापमान 34 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला, तर किमान 25 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. राज्यांत फुडल्या कांय दीस कांय वाठारांनी हलको ते मध्यम प्रमाणात पावस पडूं येता अशें वेधशाळेन कळीत केलां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो आयकात सांजेच्या 7:20 नमस्कार.